भारताच्या पश्चिमेक एक राज्य आसा गुजरात. ह्या गुजरात राज्यान भारत देशाक खूब कितें कितें दिलें. जायतीं मनीसरुपी रत्नां दिलीं. तातलें सगळ्यांत तेजस्वी आनी व्हड रत्न म्हळ्यार महात्मा गांधी. तशेंच आनी एक तेजस्वी रत्न गुजरात राज्यान भारताक दिलें. तें म्हळ्यार सर जमशेदजी नसरवानजी टाटा. गुजरातांतल्या नवसारी ह्या गांवांतल्या एका पारशी घराण्यांत तांचो जल्म जालो. तांचें मुळावें शिकप नवसारीतच जालें. त्या वेळार उंचेल्या शिक्षणाची वेवस्था नवसारीत नासली. देखून मुखावेलें शिक्षण घेवंक ताका मुंबय धाडलो. 1858 वर्सा तो एल्फिस्टन महाविद्यालयांतल्यान ग्रीन स्कॉलर म्हणून पास जालो. शिकता आसतना तांचें हिराबाई दावू हिचे कडेन लग्न जालें. ताका दोराबानी रतन हे 2 पूत आसले. शिक्षण पुराय जातकच ताणें बापायच्या वेवसायांत लक्ष घालें. धंद्यांतले खाचेकंचे तांणी रोखडेच समजून घेतले. मागीर ते हाँगकाँगांत गेले. थंय ताणें बापायच्या कंपनीचो फांटो उक्तो केलो. उपरांत 2 भागीदार घेवन जमशेदजी अर्देशीर अँड कंपनी सुरू केली. थोड्याच दिसांनी ही कंपनी तांणी बंद केली आनी भागीदारीतच आनी 2 नव्यो कंपन्यो सुरू करून आयात निर्यातीचो धंदो सुरू केलो. निकतेच नवे नवे धंदे सुरू करून कोता येना. नवे नवे तंत्रगिन्यान येत आसता. ताचीच वळख करून घेवंक जाय, तेच शिकून घेवंक जाय हाची ताका जाणीव जाली. मनांत आयिल्लो विचार खरो करूंक तो वेळ वगडायनाशिल्लो. 1865 वर्सा इंग्लंडान वचून ताणें थंय यंत्रविद्येचें शिक्षण मेळयलें. हें शिक्षण घेतले उपरांत मुंबय येवन ताणें एक ल्हानशी तेलाची गिरण घेतली आनी थंयच अलेक्झांडर मिल ह्या नांवान एक कपड्याची गिरण सुरू केली. उद्योग धंद्याच्या मळार ताणें घाल्लें हें पयलें पावल जावन आसलें. जें काम हातान घेता ताची पुराय म्हायती पयलीं आपल्याक आसूं जाय. नोकर चाकराचेर कसलेंच काम सोंपोवन आपूण सुसेगाद बसतलो असो विचार करप म्हळ्यार पिशेपणां हाची ताका पुरेपूर जाणीव आसली. मागीर तें कसलेंय काम जावं वा उद्योग धंदो जावं, जो दुसऱ्याचेर अवलंबून रावता ताचो कार्यभाग बुडटा अशें अर्थाचें एक म्हणणेंच आसा. तर जमशेदजी टाटाक हाची पुराय जाणीव आशिल्ल्यान ताणें ज्या ज्या क्षेत्रांत पावल दवरलें तें विचारपूर्वक दवरलें. खासा आपणें लक्ष घालूनच त्या कामाक हात घाला आनी यश मेळयलां. हेच ताच्या यशाचें पयलें सपन. ताणें पयलीं मुंबयत कपड्याची गिरण सुरू केली आनी मागीर इंग्लंडाक वचून कापड गिरण्याचे खोलायेन अभ्यास केलो. इंग्लंडाचो अभ्यास दौरो सोंपोवन 1874 वर्सा तो मुंबय आयलो. 2-3 वर्सां उपरांत ताणें नागपुरांत एम्प्रेस मिल ही कापड्या गिरण सुरू केली. 1886 वर्सा ताणें मुंबय कुर्ला वाठारांत एक पोन्नी कपड्या गिरण घेतली. तिच्यान नवे तंत्रगिन्याना प्रमाण फावो ते बदल करून स्वदेशी मिल्स ह्या नांवान तीच गिरण परत सुरू केली. अहमदाबादेन एडव्हान्स मिल नांवान एक गिरण सुरू केली. अशे तरेन भारतान वेगवेगळे कडेन आधुनीक तंत्रज्ञानान सज्ज अश्यो जायत्यो कपड्या गिरणी सुरू करून भारताच्या उदरगतीत मोलादीक भर घाली. कितल्याच लोकांक रोजगार दिवन पोटापाणयाक लायले. 1903 वर्सा तांणी ताजमहाल पॅलेस हे हॉटेल सुरू करून हॉटेल वेवसायांत पावल दवरलें. ते एक बरे आनी कळकळीचे देशभक्त आशिल्ले. देशाच्या उदरगती पासत आपली पुराय जीण तांणी ओंपली. उदरगतीची पावलां मारपा पासत तांणी जायत्यो येवजण्यो आंखल्यो. शिवाय नवे नवे प्रयोगय केले. कापूस, फळां हांची मोठ्या प्रमाणांत लागवड सुरू केली. रेशमाचे किडे पोसून रेशीम तयार करपाचेर भर दिलो. भारतान भितरले भितर व्यापार उद्योग पळोवन उपयोग ना म्हणपाचें तांकां कळ्ळें. भायल्या देशा कडेन व्यापार तांणी वाडोवंक जाय, माल निर्यात करूंक जाय हें लक्षांत घेवन तांणी बोटीची कंपनी सुरू केली. भारताची सगळे मळार उदरगत करपाक तांणी अश्यो साबार येवजण्यो चालीक लायल्यो. हातल्यो 3 येवजण्यो चड म्हत्वाच्यो म्हणूंक जाय. त्यो म्हळ्यार तिख्या कारखानो, उदका पासून वीज तयार करप आनी शास्त्रीय तशेंच तंत्रीक मळाचेर संशोधन करपी संस्था तयार करप. ह्यो 3 येवजण्यो म्हळ्यार भारताच्यो आर्थीक उदरगतीचो कोणो अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. अशे तरेन भारताच्या अर्थीक उदरगतीचो कोणो घट करपाच्या बुन्यादी वावराक तांणी सुरवात केली. पूण ह्यो सगळ्यो येवजण्यो पुराय करूंक ते पावले नात. तांच्या मरणा उपरांत तांच्या पुतांनी त्यो मुखार व्हेल्यो आनी येसस्वी केल्यो. त्या वेळावेल्या मयूरभंज संस्थानांतल्या म्हळ्यार सद्याच्या बिहार राज्यांतल्या साकची ह्या वाठारांत टाटा आयर्न अँड स्टील कंपनी ह्या नांवान तिख्याचो कारखानो घालो. तो कारखानो नावारूपा येतकच सरकारान साकची ह्या गांवाचें नांव बदलून ताच्या नांवा वयल्यान जमशेदपूर नामकरण केलें. टाटांनी आपले हयातीन जायतीं व्हड व्हड कामां केलीं. तांचे भोवमान सत्कार खूब जाले. पूण तांचें नांव एका शाराक दिवप हीच तांच्या कार्याची सगळ्यांत व्हड पावती.
होच तांकां मेळिल्लो सगळ्यांत व्हड पुरस्कार. जमशेदजीन उदकापासून वीज निर्माण करपाची येवजण सुरवेक गोंयच्या दुधसागराच्या उदकाचेर करपाची थारायिल्ली. पूण कांय अडचणीक लागून तांचे हयातीत हो प्रकल्प चालीक लागूंक शकलो ना. पूण तांच्या मरणा उपरांत तांच्या व्हडल्या पुतान सर दोराबजी जमशेदजीन महाराष्ट्रांतल्या अस्तंत घाटांतल्या लोणावळा लागसार टाटा हायड्रो इलेक्ट्रीक पॉवर सप्लाय कंपनी ह्या नांवान सुरू केली. जमशेदजी हांचे जिवीत आनी वावर पळयल्यार दिसता तांणी केन्नाच आपल्या एकट्याच्या सुखाक लागून कांय केलें ना. ते समाज धुरिणी आशिल्ले. ताणें आपले जिवीत होच एक सामाजीक संस्था मांडली. आपले पासत संपत्ती जोडपाचो हावेस केन्नाच धरलो ना, तर देशाचो खजिनो कसो भरत, देशाचें हित कशें जातलें तेंच पळयलें. तांणी तिसरी म्हत्वाची येवजण चालीक लायली ती म्हळ्यार इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स ही संस्था 1909 वर्सा बेंगळुरांत सुरू केली. आपले इन्स्टिट्यूटचो अर्दो वांटो तांणी हे संस्थे खातीरच दवरलो. कसलोय व्हड उद्योग चलोवप म्हणल्यार एक राज्य चलयल्या वरीच. थंय नाना तरेच्या लोकां कडेन संबंद येता. साबार तरेच्या वेगवेगळ्या थरांतले कामदार वर्ग आसतात. तांकां सांबाळून घेवप, मुखार वचप हेंय एक जबाबदारेचेंच काम. त्या क्षेत्रांत कामगाराल्या हिताच्या नदरेन तांणी व्हड पावल उबारलें. 1887 वर्सा तांणी टाटा सन्स लिमिटेड हे संस्थेची स्थापना करून तिचे कडेन आपल्या सगळ्या कंपन्यांचें वेवस्थापन सोपयलें. हे संस्थेचे 85% भांडवल टाटा घराण्यान स्थापन केल्ल्या धर्मादाय खात्यांतल्यान वता. हाका लागून टाटा उद्योग समूहांतल्या वेगवेगळ्या उद्योगांक आनी संस्थांक जावपी फायदे ह्या खात्या कडेन पावतात. थंयच्यान ते परत कामदार आनी जनतेच्या हिता खातीर वापरतात. हाचे वयल्यान हांवें जोडलें हांवें खालें ही तांची वृत्ती नासली हें स्पश्ट जाता. ज्यांच्या नाड्यार जोडटा त्या कामदाराकूय तांचो फायदो दिवप आनी ज्या सामान लोकां कडल्यान जोडटा तांचें हित सांबाळप ही रीत तांणी घाली. उद्योगधंद्याच्या मळार जंय खंय नवें कितें दिसता तें शिकून घेवप ही तांची वृत्ती. देखून युरोप, अमेरिका, जपान ह्या देशाची भोंवडी करून थंयच्या तंत्रगिन्यानाचो अभ्यास करून भारतीय वेपार आनी उद्योगाच्या मळार उदरगत घडोवन हाडपान तांणी मोलादीक वावर केलो. तांणी फक्त उद्योगधंद्याचेच मळ समृद्ध केलें अशें न्हय, तर हॉस्पिटलां, संशोधन केंद्रां, शाळा, कॉलेजी आनी धर्मीक स्थळां हांचे पासतूय जायतो वावर केलो. त्या पासत तांणी धर्मादाय ट्रस्ट ह्या नांवान वेगळोच ट्रस्ट तयार केले. तातूंत तांच्या वेगवेगळ्या आस्थापनाक जावपी फायद्याचो अमूक एक वांटो वचप अशी तजवीज करून दवरल्या. कलेच्या मळारय तांकां आवड आशिल्ली. त्या मळार तांणी वावर करपाक सुरवात केली. पूण तांचे कडच्यान तें काम पूर्ण जावंक पावलें ना. तांच्या पुतांनी तो वावर मुखार व्हेलो. तांणी मुंबय कांय क्लब सुरू केले. थंय नेमान ते वताले. वाचन आनी चिंतन ते थंयच बसून करताले. इस्पिक्यो, बुद्धीबळ आनी फाशाचो खेळ खेळपाची तांकां खूब आवड आसली. त्या शिवाय घोड्यार बसून रपेट करपाक वचपाचोय तांकां छंद आसलो. जमशेदजी टाटांचो काळ हो इंग्लिशांक धांवडावपाक भारतीयांनी उबारलेल्या चळवळीचो काळ. व्हड व्हड फुडारी सामान लोक घरदाराक तुळशीपत्र दवरून स्वातंत्र्य संग्रामांत उडी घेवंक भायर सरिल्ले. त्याच काळांत जमशेदजी टाटा भारताची नाडी लोखणावरी घट करूंक वावुरताले. ते नदरेन ते एक व्हड देशभक्त. तांणी साबार तरेचे उद्योगधंदे वेगवेगळी आस्थापनां स्थापन करून भारताची पाळामुळां घट केली. म्हणूनच भारत स्वतंत्र जातकच खूब थोड्या काळान अर्थीक नदरेन थिरजावंक पावलो. सर जमशेदजी टाटाक आमचो कोटी कोटी प्रणाम.